नमस्कार गोंयकारांनो, न्यूज गोवा चॅनलांत तुमचे सगळ्यांचे परत एकदा स्वागत. इश्टानो, गोंयच्या वेगवेगळ्या तरेच्या कॉन्ट्रवर्सींचो पोस्टर बॉय अशी जाची ओळख आसा त्या विश्वजीत राणे भोवती आनी कॉन्ट्रवर्सीस आनी वाद, लोकांचो राग वाडपाक लागला. मदल्या काळात जेन्ना GMCत ताणें एका डॉक्टराचो अपमान केलो अतिशय वायट शब्दांत आनी अतिशय गैरवर्तन करत ज्या तरेन ताणें डॉक्टराक तापयलो किंवा ताचो जो ज्या तरेन इन्सल्ट केलो ताचे वयल्यान जेन्ना मोठें रिएक्शन आयलें, डॉक्टर सगळे एक जाले, हॉस्पिटलाचो स्टाफ जेन्ना एक जाला आनी लोकां कडल्यान सर्वसामान्य लोकांनी जेन्ना ताचेर टिकेचो भडीमार केलो तेन्ना ताणें माफी मागली आनी सांगलें की केन्ना केन्ना अश्यो गोश्टी घडटा, आपणाक माफ करा. ताका डॉक्टरांनी माफ केलें आनी हॉस्पिटलाचो कारभार परत एकदा सुरू जालो. मदल्या काळांत खूब जाण सांगताले आनी ताणें स्वता सांगलां की आपूण मेडिटेशन करता, आपूण आतां शांत जाला आनी कितें जालां. आनी एकूण विश्वजीत राणेचें जें वर्तन आशिल्लें तें थोडेंशें अशें मायल्ड आसा काय कितें अशें दिसपाक लागिल्लें. कारण ताचें रिएक्शन सदांच अशें इतलें कडक आनी इतलें जळजळीत आसता की तें पळयतल्याकय तें अजिबात आवडना, पसंत पडना. आतां परत एकदां पयर जेन्ना एसेंब्ली सुरू आशिल्ली आनी जेन्ना विरोधक विश्वजीत राणेचेर टिका करपाक लागले तेन्ना विश्वजीत राणेन तांच्या प्रश्नांची उत्तरां दिवपाचें सोडून तांचेरच टिका करपाक सुरू केली. खास करून विरोधी पक्ष नेतो युरी आलेमावान जेन्ना लँड कन्वर्शनाचो विशय काडलो आनी गोंयचेर कशे तरेचें हें संकट आतां येवपाक लागलां आनी ताका विश्वजीत राणे कसो जबाबदार आसा अशे तरेची टिका जेन्ना सुरू केली तेन्ना विश्वजीत राणेन युरीचेर पर्सनल टिका सुरू केली आनी सांगलें की तूं एकटोच उरतलो, बाकीचे सगळे हे सायडीन येतले, म्हणजे आपल्या सायडीन BJPन येतले. आमी विजय सरदेसायाक ऑफर दिल्या, तो म्हजो फ्रेंड, ताका आमी केन्नाय घेवंक शकता. एल्टनाचे बाबतींत विश्वजीत राणेन सेम सांगलें. म्हणजे मुद्दो उरलो एक कडेन, ताच्या भोवती आशिल्ली कॉन्ट्रवर्सी एक कडेन आनी विश्वजीत राणे उत्तरां दिता भलतीच अशें एकंदरीत चित्र हे विधानसभेत पळोवपाक मेळ्ळें. ह्या पयलींचे जो अनुभव आशिल्लो लोकांक, तो खंयचोय प्रश्न विचारलो आपणाक सगळें खबर आसा. जशें डॉक्टर प्रमोद सावंत सांगता की सगळेंच, म्हणजे ताका खबर ना अशी खंयचीच गजाल ना. तेच लायनीन विश्वजीत राणेचे एक सादारण एक जाप दिवपाची पद्दत तशी आशिल्ली की तुमी कितेंय विचारा, आपणा कडेन सगळें पडा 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 अशे तरेन फास्ट एक उत्तर दिवपाची ताची स्टायल आशिल्ली. ते स्टायलीक खंय तरी ह्या वेळार खंय तरी मदल्यान एक ताका एक तडो गेला अशें दिसपाक लागलें आनी प्रश्न विचारता एक आनी तो उत्तरां दिता भलतीच अशें एक चित्र विधानसभेत उबें रावलें. आनी ताचे वयल्यान विश्वजीत राणेचेर परत एकदां टिकेचो भडीमार सुरू जालो, तो अजुनूय चालू आसा. विश्वजीत राणे हो TCP म्हणजे टावन अँड कंट्री प्लॅनिंगचो मिनिस्टर, ह्या खात्याचो मिनिस्टर. आनी पयर जेन्ना फर्दीन रिबेलोचो जो लढो ताणें उबो केला, ताणें पयल्याच सभेक सांगलें की लँड कन्वर्शनाचो जो विशय आसा तो सद्या गोंयांक सगळ्यांत घातक आसा. करप्शन जें आसा तें सद्या थंयच आसा आनी थंयच्यान राजकीय करप्शन हें खऱ्या अर्थान सुरू जाता अशें तांचें म्हणणें आशिल्लें. आनी आमचो जो पयलो टार्गेट आसतलें तें लँड कन्वर्शनाचेर आसतलें, आमी लँड कन्वर्शन पयलीं टार्गेट करतले अशें ताणें जाहीर रित्या सांगिल्लें. विश्वजीत राणे तें मानपाक तयार ना. विश्वजीत म्हणटा की विकासा खातीर आमी डेव्हलपमेंटा खातीर आमी कन्वर्शनां करता. पयर हरमलाक जें लँड कन्वर्शन जालें सादारण 3 लाखाचें, तातूंत फॉरेस्ट लँडय ताचेंय कन्वर्शन जालें. आनी जेन्ना ते गांवचे लोक रस्त्यार देंवले, ताणें जेन्ना पणजे येवन TCP खात्याक धडक दिली आनी मोठो आवाज केलो तेन्ना खंय तरी सरकाराक जाग आयली की हें कितें चल्लां. विश्वजीत राणे स्वता डिसिजनां घेता, ताचेर कोणाचो कंट्रोल ना काय कितें अशें एकूण सद्या तें चित्र आशिल्लें. ताका परत एकदां एक तडो गेला आनी आतां लोक विरोध करपाक लागले, लोक उबे रावपाक लागले. चिंबलचो विशय सुद्दां ताचे परस वेगळो ना. चिंबलचो विशय जेन्ना सांगता तेन्ना थंय युनिटी मॉल उबारता म्हणून लोकांचो विरोध आसा अशें एक सादारण एक चित्र आसा आनी तें खरेंय आसा. पूण ह्यो जमनी
अशे तरेन डेवलप करपा खातीर तांकां परमिशन दिवपी हे TCP डिपार्टमेंटूच आसा. हें आमी विसरून वचपाक शकना. हें कन्सिडर करचेंच पडटलें. गोंयांत सद्या ज्या तरेन कॉन्क्रीट जंगलां उबीं रावल्या, जंगलां काबार करून ज्या जाग्यार लोकवस्ती येताच त्या बरोबर ज्या तरेचे उद्योगाची आस्थापनां थंय उबी रावपाक लागली, लोकांचे बंगले येवपाक लागले, ट्युरिजम प्रोजेक्ट येवपाक लागले, ते पळयल्या उपरांत हें सगळें कोण करता, ही कन्वर्शनां कशीं जाता असो प्रश्न विचारता तेन्ना विश्वजीत राणे स्वताचेर कितेंच घेना. वयल्यान तो सांगता की ह्या पयलींच्या सरकारान खंय 9 कोटी स्क्वेअर मिटर जागा कन्वर्ट केल्यो. आतां ह्या पयलींची सरकार जेन्ना तो म्हणटा, फाटलीं 12 वर्सां हें BJPचें सरकार गोंयांत आसा. आनी ताच्या पयलीं काँग्रेसच्या सरकारान म्हणजे 1980 सावन फुडें सादारण 15 वर्सां स्वता विश्वजीत राणेचो बापूय चीफ मिनिस्टर आशिल्लो. आतां जर लँड कन्वर्शनां काँग्रेसच्या टायमार 9 कोटीची जाली जाल्यार ती केलें कोणी? दिगंबर कामत सद्या ह्या गव्हर्मेंटांत आसा. तो 5 वर्सां आशिल्लो कंटिन्युअस. तातूंत दिगंबर कामतीच्या टायमार लँड कन्वर्शनां कितलीं जालीं ताचो एक लेखाजोखा हो आतां लोकांनीच मागोवचो पडटलो. आनी बाकीचीं कन्वर्शनां जर जाल्या जाल्यार ती कोणी केल्या? एकूण जर टोटल काडले जाल्यार गेल्या एक सादारण 5-7 वर्सांत ज्या तरेन लँड कन्वर्शनां जाल्यां तशीं लँड कन्वर्शनां गोंयांत ह्या पयलीं केन्नाच जालीं ना. अशे तरेची एक अत्यंत धोकादायक पद्दतीन जे झोन बदलल्या, खास करून दोंगराचेर घरां येवपाक लागलीं, दोंगराचेर विकास प्रोजेक्ट येवपाक लागले, शेतां कन्वर्ट जावपाक लागलीं, फॉरेस्ट जमनी कन्वर्ट जावपाक लागल्यो त्यो हे काळांत. आतां विश्वजीत राणे फॉरेस्ट मिनिस्टरूय आसा. जो मनीस फॉरेस्ट मिनिस्टर आसा अशें आमी मानता की तो कस्टोडियन त्या जंगलाचो, वनसंपत्तीचो, वनजिवांचो तो कस्टोडियन. सो ताणें प्रोटेक्ट जंगलां करपाक जाय. पूण ताच्याच नाका सकयल समजा जर कन्वर्शनां जाता आनी ती बी फॉरेस्ट लँडाची जाल्यार कितें तरी चुकता, कितें तरी कोणाचो नाजाल्यार कोणाचो कितें तरी अतिशय मोठो स्वार्थ आसा. हें कोण करता? राणे म्हणटा आपूण करना. मागीर करता कोण? TCPचे अधिकारी हे आतां मेरेन फक्त लोकांक त्रास दिवपाच्याच कामांत गुंतल्या. सर्वसामान्य मनीस गेलो काय त्या मनशाक ताचें काम जावपाची गॅरंटी खूब कमी आसता. जाची स्वताच्यो सुद्दां जमनी आसा, जाच्यो नांवार जमनी आसा, तांकां सुद्दां एखादें समजा घर बांदतले किंवा एखादें ल्हानशें कितें तरी एक आस्थापन जर उबें करतले जाल्यार TCP कडल्यान जे एक क्वेश्चनर येता ऑनलायन, तो क्वेश्चनर भरता म्हणल्यार लोकांक नाका शेवट जाता. ते डॉक्युमेंट जे सादर करचे पडटा ते अतिशय धोकादायक अशे तरेचे डॉक्युमेंट आसता. पण इलिगली जे लोक येता, डायरेक्ट लँड कन्वर्ट करून मागीर जे हांगा आस्थापनां उबी करता तांचीं कामां सुरळीत जाता. हांगा विशय तो ना. हांगा विशय लँड कन्वर्शनाचो आज आमी घेवपाचें आमचें हें नाशिल्लें. आमी इतलेंच सांगूंक सोदता की विश्वजीत राणे सद्या कशे तरेन प्रशासन चलयता आनी आपल्या खात्याचो कारभार कशे तरेन फुडें व्हरता तें सांगपाचो आमचो एक यत्न आसा. प्रश्न तुयें हॉस्पिटलाचोय आसा. तुयेंचे लोक म्हणजे पेडण्याचे लोक सद्या रस्त्यार देंवल्या. हॉस्पिटल थंय इतलें मोठें प्रचंड मोठ्या प्रमाणांत बांदलां. अद्ययावत अशें हॉस्पिटल म्हणजे बिल्डिंगीचें उलयता ते म्हापशेंच्या डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटला परसय ताची सायज मोठी आसा अशें गांवचे लोक सांगता. 2021 तें पूर्ण जाल्लें. आतां हें जर हॉस्पिटल फूल फ्लॅश जर सुरू जालें जाल्यार सादारण पेडणे फूल तालुको, शिवोली हे सायडीन मतदारसंघ, ते सायडीन अस्नोडा सावन ते गरज पडली जाल्यार ते सायडीन पलतडचे जे लोक GMCन येता सिंधुदुर्गांतल्यान तातूंतले सुद्दां सगळो जो पेशंट आसा तो थंय कॅटर जावप शक्य आसा. पूण विश्वजीत राणेक तें करपाचें ना. आतां 21 कंप्लीट जाल्ली ही बिल्डींग ही अजुनूय थंय हॉस्पिटल कित्याक सुरू जायना हो प्रश्न आसा. तांणी सद्या थंयचे जे कम्युनिटी हेल्थ सेंटर आसा तातूंतलें खुबशें सामान जें ते वापरना तें काडलां आनी त्या हॉस्पिटलान डंप केलां आनी सगळी घाण करून उडयल्या. बरें नवें हॉस्पिटल फाटल्या 4 वर्सांत ताची दुर्दशा सद्या करून उडयल्या आनी तें सुरू कित्याक जायना?
तर गांवच्या लोकांची एक थियरी आसा, तांचें म्हणणें की हें हॉस्पिटल कोणाक तरी प्रायवेट मनशाक कोणाक तरी चलोवपाक दिवपाचो सरकाराचो विचार आसा. आतां सगळ्यो गोश्टी समजा जर प्रायवेट करपाच्यो जाल्यो, मॉल तुमी प्रायवेट करपाक सोदता, मॉलाचो ओरिजिनल आराखडो, मॉलाचे ओरिजिनल जे थंय कितें येवपाच्यो गजाली आसा आनी आतांच्यो गजाली पयर चिंबलच्या रहिवाशांनी दाखोवन दिल्या चीफ मिनिस्टराक, तुमचो ओरिजिनल आराखडो पळया आनी आतां त्या जाग्यार कितें जें येवपाचें आसा न्ही तें चॅक करा, तुमकां अजाप दिसतलें. सीएमान अशें दाखयलें की आपणाक खबर ना अशें आसा. मागीर तर ताणें सांगलें की सद्या तुमी आंदोलन स्थगीत करा, सोमार नाल्यार मंगळार मेरेन, म्हणजे आजच्या दिसा नाल्यार फाल्यांच्या दिसा मेरेन आपूण ताचेर निर्णय घेता. आतां निर्णय कितें येता तो पळोवचो पडटलो. पण विश्वजीत राणे हो लोकांच्यो भावना कितल्यो समजून घेता हाचेर हें प्रश्नचिन्ह आसा. ताणें तो सदांच गोंयच्या आरोग्य क्षेत्राच्या संबंदी उलयता, तें हायटॅक करपाची तो आशा उलयता. आतां जीएमसीची जर आतांची अवस्था जर पळयली तर अतिशय बाद आनी बरबाद आसा. हांव डॉक्टरांचें उलयना, थंय काम करपी स्टाफाचें उलयना, पण थंय ते ज्या तरेन पेशंटाचे लोंडे येता आनी थंयच्या वेवस्थेचेर जो ताण येता, आनी हे लोंडे चडशे गोंया भायले आसा, चडशे हे मायग्रंट पॉप्युलेशन. गायनेकोलॉजी डिपार्टमेंटांत गेले जाल्यार एक लक्षांत येतलें, थंय बाकीचे ऑर्थोपेडिकांत लक्षांत येता, थंय मेडिसिना हातून लक्षांत येता, नेफ्रोलॉजीच्या हातून लक्षांत येता, ऑन्कोलॉजीच्या डिपार्टमेंटान लक्षांत येता, आनी इवन आतां जे सुपर स्पेशलिटीचो ब्लॉक जाला थंय सुद्दां जर पळोवपाक गेले जाल्यार चडशे मायग्रंट म्हणजे गोंयकार आनी वचप खंय. विश्वजीत राणेन समजा जर ही सगळीं हॉस्पिटलां जर त्या भागांत जर सगळीं वेवस्थीत केली, मडगांवचें हॉस्पिसियो हॉस्पिटल, मागीर वाळपयचें जें थंयचें हॉस्पिटल आसा लोकल, हें पेडण्याचें जें तुयेंचें हॉस्पिटल, म्हापशेंचें हॉस्पिटल खूब बरे तरेन चलता, पूण थंय आतां ताण खूब येवपाक लागला. हॉस्पिसियो ऑलमोस्ट हॉस्पिसियो एका टायमार हें गोंयचें अतिशय बरें हॉस्पिटल, जीएमसी फाटोफाट किंबहुना जीएमसीच्या लेवलान तें हॉस्पिटल चलतालें. आज थंय डिलिव्हरी सुद्दां जायना, म्हणजे जाका आमी प्रसुती शास्त्र विभाग म्हणटा थंय, कारण जाल्ल्या भुरग्याक थंय दवरपाची आनी तांकां जे इन्क्युबेटर आनी बाकीच्यो ज्यो सोयी जाय थंय ना. सो अशा वेळार ते काडटा आनी प्रायवेट हॉस्पिटलान, थंय 2-3 हॉस्पिटलां आसा, थंय ते पेशंटांक म्हणजे ल्हान भुरग्यांक धाडटा. आतां हें चालू न करपा फाटल्यान हॉस्पिटलांचें कल्याण करपाचो, प्रायवेट हॉस्पिटलांचें कल्याण करपाचो कोणाचो विचार आसा काय कितें, काय आनी कितें? हॉस्पिसियो हॉस्पिटल कित्याक आपल्या जाग्यार पडना, तें सारकें फूल फ्लॅज कित्याक चलना? मांडूरचें हॉस्पिटल हें आनी एक बरें उदाहरण. हें जीएमसीक लिंक आसा, थंय ट्रेनिंग फॅसिलिटी आसा, पूण जर आनी थंय एरियाय बरी आसा, खूब आसा, तें जर फूल फ्लॅज चलयलें जाल्यार थंय सुद्दां तो सादारण सांतांद्रे, आगशी, कुठ्ठाळीचो जो पेशंट आसा, करमळी आसा, ओल्ड गोवा आसा, तो थंय वचूंक शकता बरे तरेन आनी थंय तांची सोय जावपाक शकता. पूण खंयचे कडेन कांयच ना. विश्वजीत राणे मात आरोग्य क्षेत्र खंय पावलां ह्या गोंयचें हाचेरच चडशे उलयत आसता, पूण प्रत्यक्षांत परिस्थिती खूब बेकार. गोंयकारांक सद्या जीएमसीन वचपाची परिस्थिती उरूना. कोणीय वचून थंय पळोवचें, जे तरेन थंय जात्रा जाता, जे तरेन भायर लोक थंय न्हिदिल्ले आसतात, उबे आसता, बोवाळ आसता, कलकल आसता, तें हॉस्पिटल कशें दिसत ना. कोण तरी थंय काल्याक लोक जमल्या आनी थंय सगळें चल्लां अशें एकूण चित्र आसा. आतां राणे म्हणटलो की आपूण कितें करूं, लोकांचो फ्लोच तसो आसा. तो फ्लो कंट्रोल करपा खातीर तुमी नेमकें कितें करता? ही जी आतां आमी जें उदाहरण दिलां हॉस्पिटलां, तुयेंचें हॉस्पिटल, म्हापशेंचें डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल, हॉस्पिसियो हॉस्पिटल, फोंडेचें आयडी हॉस्पिटल, ही जर अद्यावत करत जाल्यार खूब ताण जीएमसी वयलो कमी जातलो. मशिनरी विकत मोठी मोठी घेवचे परस आसा त्या हॉस्पिटलांचे जर बेजीक जर फॅसिलिटीज जर थंय तयार केल्यो आनी जर बेजीक फॅसिलिटी जर लोकांक दिल्यो जाल्यार ऑटोमॅटीक जीएमसी वयलो ताण कमी जाता. पूण विश्वजिताचें थंय लक्ष ना. थंयची लॉन्ड्री विश्वजितान प्रायवेटायज केली, थंयचें कॅन्टीन प्रायवेटायज केलें, थंय फार्मासी हाडल्यो व्हडल्यो मोठ्या मोठ्या नामी कंपनीच्यो. सो लोकल फार्मासिस्ट जे आशिल्ले थंय तांकां सोंपयले
आणि प्रत्येक गोष्ट PPP तत्वाचेर दिवपाची की खूब खुमखुमी ह्या मनशाक आसा अशें दिसता. हें जर अशें चल्लें जाल्यार गोंयकार एक दीस म्हणजे तांचो संतापाचो जाका उद्रेक म्हणटा तो केन्ना तरी जातलो. GMCच्या डॉक्टरांनी एकदां दाखयलां. आतां ज्या तरेन हे मनशाचें वर्तन आसा, विधानसभेत विचारिल्ल्या प्रश्नांक ज्या तरेन तो उत्तरां दिता आनी भलतींच उत्तरां दिवन तो प्रोवोक करपाचें जें कितें काम करता. आतां विधानसभेत ताणें कितें उलोवप हो ताचो प्रोरोगेटीव विधानसभे पुरतो, पूण ताचेर कमेंट करपाचो अधिकार ह्या राज्याच्या जनतेक आसा. कारण ते पळयता, कारण जनतेनच तांकां विधानसभेत धाडिल्लें आसता. आतां अशें म्हणूंक शकना की आमी विधानसभेत आमकां जाय तशें काम करतले. ना, तुमकां प्रश्न विचारपाचो अधिकार ह्या राज्याच्या जनतेक आसा. कारण तुमी तांचे प्रतिनिधी. विश्वजीत राणे हें तत्व मानता काय कितें? काय फक्त उरफूर ज्या तरेची भाशा आसा तीच भाशा कायम दवरून लोकां कडेन ताचें वर्तन आसतलें? असो हो एक म्हत्वाचो प्रश्न आसा. राज्यांत सत्ता संघर्श हो चालू आसा. तो उघडपणान दिसना, पण तो निश्चितपणान चालू आसा. तातूंत स्पर्धा आसा की फुडलो मुख्यमंत्री कोण, आपूण काय तूं काय आनी कोण. आशिल्लो मुख्यमंत्री सद्या आपलें आसन कशें घट करूंक मेळटा ताचेर ताचें लक्ष आसा. आनी बाकीचे एक दोग तीग जाण आसात ते आमी थंय कशें आमची वर्णी लागपाक शकता ह्या खातीर ते प्रयत्नशील आसा. विश्वजितान आतां मेरेन ताचे जर एकूण हें पळयलें वाटचाल तर ताणें निश्चितपणान प्रयत्न केले. पण ताच्या ह्या वर्तनाक लागून खंय तरी एक त्या पोस्टाच्या मनशाक एक पेशन्स लागता, एक टेम्परामेंट लागता, तो मात विश्वजिता मदीं केन्नाच दिसना. आनी मागीर ताचें अशे तरेचें वर्तन लोकां मुखार येता. आयज ताच्या डिपार्टमेंटांतले तिनूय डिपार्टमेंटां, ते मागीर हेल्थ आसूं, ते TCP आसूं किंवा ते फॉरेस्ट आसूं, एकूय कडेन रिजल्ट सारको ना. फक्त विधानसभेत पटापटा उलयलो, पत्रकार परिशदेंत उत्तरां दिलीं आनी पत्रकारांक अशें झाडून उडयलें काय कोणूच शाणो ठरना. शेवटी प्रश्न आसा तो ह्या राज्याच्या जनतेचो, तुयेच्या नागरिकाचो, म्हणजे पेडणेच्या नागरिकाचो, मडगांवाच्या साश्टीकार ज्या तरेन सद्या संघर्श करता आरोग्य क्षेत्रांत तांचो, आनी बाकीच्या ओवरऑल गोंयकारांचो. विश्वजीत हाची दखल घेतलो काय कितें? आनी मुख्यमंत्री जे आज विकासाच्यो वेगवेगळे शब्द ते सर्रास वापरता, अंत्योदय आनी कितें, हे सगळे शब्द प्रत्यक्षांत जेन्ना येता कृतींतल्यान तेन्ना त्या शब्दांक अर्थ उरता. नाजाल्यार ते शब्द हास्यास्पद ठरता, लोक ताचेर हांसता. सद्या तें हांसप चालू आसा. हें हांसप थारतलें काय कितें? आनी गोंयचे खऱ्या अर्थान जे गोंयचीं सपनां लोक पळयता ती साकार जातलीं काय कितें? हो म्हत्वाचो प्रश्न आसा. आमी हांगा थारता. आमी मांडिल्ले विचार जर खरे आसा आनी जर तुमकां पडटा जाल्यार तुमी हो एपिसोड लायक करा, शेअर करा आनी आमचो चॅनल न्यूज गोवा सबस्क्रायब करा. तशेंच तुमचे कमेंट आमच्या त्या बॉक्सांत तुम्ही नोंद करा. आमी ताची जरूर दखल घेतली. धन्यवाद.